पण एकेडमिक इयर एप्रिलासान सुरू जातलें म्हळ्यार कशें की एप्रील हो सदांच हो एक म्हयनो असो आसा जेन्ना भुरग्याचे एग्जामी सोंपतात पूण वेकेशन सुरू जायना, वेकेशन मेक जाता सो एप्रील म्हयन्याक विशेश अशें एकेडमीक काम कांय जायनाशिल्लें। सो एप्रील म्हयनो आमी इतल्याच खातीर भितर घेतात आतां एकेडमीक हेका की जो अदरवायज सगळे जे कितें सेंट्रल बोर्ड आहात CBSE ICSE हांचे सगळ्याचे एकेडमीक इयर 1 एप्रिलासान सुरू जाता आनी बाकीच्यो कितल्योश्योच राज्यां आतां महाराष्ट्र मिझोराम अशें कितल्याशाच राज्यांनी आतां ऑलरेडी सुरू केला 1 एप्रिलासान सुरू वचपाक आनी बाकीचीं राज्यां आतां 1 एप्रिलासान सुरू करतात एकेडमीक इयर सुरू करपाक। पूण एकेडमीक इयर जेन्ना 1 एप्रिलासान सुरू जातलें तेन्ना आमी अशें म्हणलां की एप्रील म्हयन्याच्यो ज्यो क्लासी आसात त्यो 11:30 नंतर कंटिन्यू करप ना, मॅक्झिमम अप टू 11:30 पर्यंत। कित्याक तर तेन्ना गोंया भितर जे कितें गोंयची कंडिशन पळोवन आनी हीट आसता म्हणून 11:30 नंतर ते जावचें ना आनी 26 मुखार लायतले। आतां 26 मुखार कित्याक किंवा प्राथमीक सद्याक आमी कित्याक लायले ना तर ताजें कारण अशें की प्राथमीक जे कितें स्तर आसा ताचे NEP जो कितें वर्कलोड आसा तो वर्कलोडा खातीर एडिशनल दिसाची आमकां गरज पडना। पूण जे कितें माध्यमीक शिक्षण जें आसा मिडल स्टेज जर NEPच्याच भाशेक सांगतले जायत जाल्यार मिडल स्टेज आनी सेकंडरी स्टेज हाका जितले आवर्स आमकां कंटिन्यू करपाक जाय ते जर करतले जायत जाल्यार एप्रील जर म्हयनो भितर जर सरले जायत घेतले जायत आमी जाल्यार आमचे खूब प्रश्न सुट्टात। खंयचे प्रश्न सुट्टात तर एक म्हणटा ते आयचे तारखेक आमचे जे टर्म जे आसा ते फर्स्ट टर्म चड म्हयन्याचे आसा आनी सेकंड टर्म आमकां ल्हान करचे पडटा, इम्बॅलन्स आसा। सो ताका लागून हे दोनी टर्म बॅलन्स जातली एप्रिलासान सुरू केल्यार हो पयलो फायदो। दुसरो फायदो आमकां स्कूल टायमींग जे आसा ते कशेंच बदलचे पडचे ना, कारण गोंया भितर खुबश्या स्कुलांनी सकाळी हायस्कूल चलता, सांजचे हायर सेकंडरी चलता, सकाळी हायस्कूल चलता, सांजचे प्रायमरी स्कूल चलता। त्याक लागून स्कूल टायमींग आमकां जे आहा ते 1:30च्या वयर करपाक मेळना किंवा 1:45 किंवा 2च्या वयर करपाक मेळना। सो त्या खातीर तो दुसरो फायदो की जेन्ना एप्रील म्हयनो आमी भितर घेतलो तेन्ना आमकां स्कुलाचो टायमींग वाडोवचो पडचो ना, हो दुसरो फायदो। तिसरो फायदो जो कितें सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे स्किमी आसात उदाहरणार्थ मिड डे मील त्याचे खातीर एक दिसाची मॅन्डेटरी रिक्वायरमेंट आसा। ती रिक्वायरमेंट आमगेली आज सद्याक भरना, ती आमकां कशी तरी भरवची पडटा, ती आमगेली ऑटोमॅटीक भरतली आनी ही जी मॅन्डेटरी रिक्वायरमेंट आसा सेंट्रल गव्हर्मेंटाची की इतले दीस एकेडमीक दीस भरपाक जाय ते ऑटोमॅटीक भरले वतले, हो एक भाग जालो। दुसरी गजाल म्हळ्यार एप्रील जो म्हयनो आसा चवथी सगळ्यांत म्हत्वाचो म्हळ्यार एप्रील जो म्हयनो आसा तो म्हयनो भुरग्यांच्या दृश्टींतल्यान अनप्रोडक्टीव जाता। भुरगीं खुबशीं येयत ना म्हणटा स्कुलांक कित्याक तांकां इंस्ट्रक्शनल डेज आसना ते, त्या खातीर तो तेजो वापर जातलो एकेडमीक गजाली खातीर आनी त्या खातीर तोय एक फायदो आसा तेजो। दुसरी गजाल 11:30 पर्यंतच दवरिल्ल्यान तो गरमेचो किंवा तेजो हीट वेवाचो त्रास जावपाची शक्यता ना। जें कितें समर वेकेशन आसा जे पयलीं आशिल्लें तशेंच उरतलें, समर वेकेशन चेंज जावचें ना। 1 मे ते 4 मे कितें आसा 3 जून ते तशें उरतलें, समर वेकेशन चेंज जावचें ना। आनीक दुसरी गजाल म्हळ्यार क्रिसमस वेकेशन किंवा चतुर्थी वेकेशन ह्यो ज्यो म्हत्वाच्यो हे आहात त्योय काय आमी चेंज करचे ना। जेन्ना गोंया भितर चतुर्थी आनी क्रिसमस हे 2 म्हत्वाचे ब्रेक आसतात, दिवाळेक ब्रेक आसता पूण दिवाळेक पेक्षाय हे 2 चड म्हत्वाचे उत्सव आसात आनी दिवाळेचो उत्सव आसा, दिवाळेचो उत्सव आनी दिवाळेचें वेकेशन एक फावटी कोइन्सायड जायना। सो ताका लागून हांवें दिवाळी वेकेशन अशें म्हणलें ना।